तर आयज आम्ही आयल्यात रिवोणा मतदारसंघात आणि रिवोणा मतदारसंघात साहित्या गावकार गोवा फॉरवर्ड पार्टीची उमेदवार म्हणून रावला आणि आयज तिची कॅम्पेन आम्ही पळयतली आणि तिचे विचार जाणून घेतली, तिने किती इश्यूज घेतल्या ते जाणून घेतली. या तर पळोवया ही कॅम्पेन. नमस्कार. तर आयज आमच्या बरोबर आसात रिवोणा जिल्हा पंचायतीची उमेदवार बाय साहित्या संतोष गावकार. तुमकां आमच्या चॅनलाचेर येवकार. पयलें म्हणल्यार आतां तुमची भावना कितें आसा? पयले फावट तुमी इलेक्शनाक उबी रावल्यात, तुमकां लोकांचो प्रतिसाद कसो मेळ्ळा आतां मेरेन? कारण इलेक्शनाक आतां थोडेच दीस उरल्या. कशें दिसता तुमकां? जेन्ना आमी पळय फॉर्म भरले 8 तारखेच्यान फॉर्म भरले, मागीर आमी प्रत्येकाल घरा वचपाची सुरवात केली. जेन्ना आमी घरान गेली तेन्ना आमकां लोकांक आमकां पळोवन सुद्दां नाल्ल म्हणटाले, तांकां सुद्दां लोकांक बरें दिसलें. आमी सांगलें आमकां एलायन्सान आमकां ही तिकेट दिल्ली आसा गोवा फॉरवर्डान काँग्रेस युती करून. तेन्ना तांकां पटोवन सांगलें आमी. थोडे जाणां कॅथलीक समाजाचे लोक आसा तांकां, मागीर तांकांय तें बरें दिसलें की पळोवन आमगे आयकोन हें दोनी पार्टी हें जाल्यार एकटेन जाल्या म्हणटरीर आनी ती उमेदीन जाली आनी म्हणपाक आमी तुमकां फूल सपोर्ट आसा, आमचो कांयच तुमकां हें ना. गोवा आनी गोवा फॉरवर्ड एलायन्स म्हणटा तांकां आनी उमेद जाली. अशें करून आमी सगळें डोर भोंवलीं, सगळ्या प्रत्येकाक आमची हें आवडलें म्हाजो हें पळोवन आनी आमी सांगत गेली. हय. आणि सद्याक रिवोणाचे इश्यूज कितें आसा जे तुमी घेतले? इश्यू म्हणल्यार आतां आमी भोंवले तें पळयल्यार लोकांचो चडसो इश्यू तुगेलो रस्त्याचो प्रॉब्लेम, तुगेलो उदक ना म्हणटा कोण म्हणटा, आनी उदकाक जॉब ना आमकां, आनी कितें अशें इलेक्शना टायमार तूं म्हणटा मत मारपाक सांगतना येता, मागीर आमचे कोण म्हणटा फुड्यान कोण येयना सुद्दां पळोवपाक कितें घालें फाटल्यान, नाल्यार केन्ना खबर घेवपाक येयना, नाल्यार गांवांत कितें आसा कितें ना अशें कोण विचारपाक येना अशें म्हणटा. त्याच टायमार तुमी आमकां सोदपाक येता अशें म्हणून सांगता. अशें सांगता. ताजेर तुमी कितें सांगलें? म्हळ्यार पळय आतां तुमी म्हणली पयलीं हें आमदाराचें इलेक्शन जालें न्हू पळय, तुमी आतां जेन्ना तुमी कोणा तुमचे आसा आमदार आमचो एक फळदेसाय, ताका तुमी वोट मारले आसा न्हू, तुमकां एक अधिकार आसा, तुमी एक ताका वोट मारून तुमी ताका आपले एक आमदार म्हणून निवडून हाडले आसा. तेन्ना तुमी तेंचे फुड्यान वचोन ताका तुमी सांगप आसता जो आपल्या कितें प्रॉब्लेम आसा घरचो, आपल्याक जॉब ना नाल्यार हें ना, ताका लागून तुमी ताका निवडून हाडले आसा न्हू. म्हणल्यार तुमी ताचे फुड्यान वचप आनी तुमी ताका हक्कान ताका सांगप कित्याक आपल्या बाबा आपल्याला आमकां उदक ना, रस्ते ना, नाल्यार एक लायटी प्रॉब्लेम आसा, नाल्यार तें तुमी ताका सांगप आनी ताका करपाक लावप तें. आतां फाल्यां म्हाजी समज म्हाका खबर ना, म्हाका हे आतां जिल्हा पंचायती समज हांव तुमच्या हेणी निवडून येयलें, म्हाका हितून कितें म्हाजी सेवा आसा ती आजून म्हाका कळना. जेन्ना म्हाका कळटली आनी म्हाका समज आसा हितून सेवा तुमचें कितें म्हाका करपाचें, जेन्ना हांव तुमकां हेल्प करतलें, हे फंड्स कितें आसा त्या फंड्सा प्रमाणे तुमचें आपलें काम करता वयतलें. म्हणजे लोकांक तुमकां हक्कान विचारचें अशें नातें तुमी लोकां कडेन दवरतली अशें म्हणटा? हय. म्हळ्यार तुमकां आतां हांव तुमच्या दारान भोंवलां कित्याक तुमचे वोटिंगा लागून हांव भोंवलां. जेन्ना तुमी प्रत्येका मागीर एकदां येयली जाल्यार सुद्दां हांव प्रत्येकाला घरा वचपाक शकना न्हू. हांवें तें सांगलें तांकां, तुमी स्वताचें तुमचें काम जें कितें आसा तुमी सत्यान म्हाजे फुडें येया आनी हक्कान सांगा, कित्याक हांव मागीर तेजें तुमकां हांव करता काय ना करता तें तुमकां हांव हें करतलें न्हू, कळटलें न्हू. अशें म्हणून तुमी सद्या येया म्हाजे फुड्यान, हांव तुमगे जाता जाल्यार हो अशें करतलें आनी करतलें. हे खातीर हांव उबी रावलें आसा एक महिला आयज ही काम करपा खातीर. कित्याक एक महिलाक समजूंक शकता का बाबा कितें आमगेले बायल आमी उलोवपाक शकता, दादल्या कडेन आमी चड उलोवपाक शकना पळय केन्ना कॅन्डिडेट आसतना. बायलां स्पश्टपणे आपल्या सगळें कितें आसा सांगूंक शकता. तुमी मुद्दम म्हाजे फुडें येया म्हणून सांगलें तांकां आनी हांव तुमगेलें काम जी करपा म्हाका जाता शक्य आसा म्हाका हांव तुमकां करतलेंच आनी करून दाखयतलेंच अशें म्हणून हांव फुडें सरलां. हय. आतांच तें म्हणलें तशें बायलूच बायल बरे भशेन बायलांक समजूंक शकता. जेन्ना बायल एक कॅन्डिडेट म्हणून उबी रावता तिका खुबशी चॅलेंजीस आसतात. तुमकां कितें चॅलेंजीस आयिल्ली वा आसात अजुनी? फुडाराक दिसता तुमकां कितें चॅलेंज येवंक शकता? आतां सद्या आमचे 5 पंचायती हें न्हू झडपी इलेक्शन. आतां प्रत्येकाचे कितें हें आसा पळय तें म्हाका पयलीं थिंगा जाणून घेवचें पडटलें. थिंगा प्रत्येका मेळोन अशें घरा वचोन तेंगेलें कितें प्रॉब्लेम आसा कितें आसा तें आनी तें तेंगेलें समज म्हाज्यान जाता हे जिल्हा पंचायतीक जे फंड्स आसा त्या फंड्सा प्रमाणे हांव कितें करपाक शकता तेंगेलें तें करतलें. आनी समज जायना जाल्यार फंड्स समज जाता तितलो हाडूंक प्रयत्न करतलें चडांत चड आनी तेंचें काम करून घेतलें. म्हणजे लोकांचो विश्वास तुमचेर सद्या आसा? येस. ओके. थँक्यू आनी ऑल द बेस्ट तुमकां. उषाबाई, तुका आमच्या चॅनलाचेर येवकार. आयज तू साहित्या बायच्या फाटी अशें रावला म्हणल्यार तांकां सपोर्ट करता आनी कॅम्पेनीनूय तुवें तांच्या वांटो घेतला. कशें दिसता तुका तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सानिध्या बाय रावला आनी तुमचो
कितें रिस्पॉन्स आसा तेच्या खातीर? आमचो म्हणल्यार साहित्याक आमी सपोर्ट करपा खातीर एक व्हडलें कारण आसा. कारण म्हणजे आमी एक न्यू फेस आनी एक बरी कॅन्डिडेट ही आनी काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड ही पार्टी युती अलायन्स जावन एक बरी कॅन्डिडेट दिल्या, जे आमचे सांग्या खातीर बारीक साकून बारीक जनतेक जे हक्काचे जे म्हणनाका म्हणजे बरें उदरगत करपा लागून आनी आमकां एक न्यू चेहरा मेळ्ळेलो आसा, ते खातीर आमी मोठे उमेदीन भायर सरलेलीं आसा कॅम्पेनिंगा खातीर. हय. आनी खंयचे इश्यूज आसा ते साहित्या बाई कडेन तुमी मांडल्यात जे घेतले ते फुडाराक? आमी आतां भोंवता आसतना कॅम्पेनिंगाक आनी एक सांगेकार एक जाल्ले आसून म्हणजे भरपूर आमचे सांग्यार इश्यू आसात. आतां जर आमी पयलें वेल्लें गेलें काल, वेल्लें आमकां अक्षरशः नेटवर्क ना. एमर्जन्सी सडनली आमी एक दिसाक जेन्ना प्रचाराक वेल्लें सालजिनी म्हणजे वयता वेल्ल्याक थंय नेटवर्क ना. एमर्जन्सी कितें जाता जाल्यार कोण जबाबदार? बाबा ते लोक ते रावतात पळय आतां इतले वर्सांनी, तेंची कितली हाल जातली. कारण आमी एक दिसान प्रचाराक वचून आमकां सामकें हें की नेटवर्क ना, कोणाक कितेंय समज जालें जाल्यार कोणाक कळोवपाचें. सो साहित्या कडेन आमी एक आस बाळगतात आनी तशेंच आमी डोर टू डोर जेन्ना आमी कॅम्पेनिंगाक भोंवलीं तेन्ना जाणटेलीं अक्षरशः कितलेशे पयस साकून उदक भरतात, तांकां उदक ना, कोणाक लायट ना, अशे परिस्थिती सांग्यार जे जाल्ली आसा. पूण वातावरण कशें जाता पळय आतां मडगांव पणजेन जेन्ना मिडिया माध्यमांतल्यान उदरगत ही सांग्या वयली भरगच्च जाल्ली आहा म्हणून सांगतात ऑपोजिशन. पूण अक्षरशः जर दाखोवपाक जाय जाल्यार हांव दाखयतां, आमचे हांगा रस्ते ना चलपाक, भुरग्यांक त्रास जाता, अक्षरशः उदक ना पितले जाल्यार, लोकांक जॉब ना. अक्षरशः तुम्ही पळयत जाल्यार हार्टाचे पेशंट, पॅरलायज पेशंट, आयज बायल केन्ना भायर सरून ह्या सायडींतल्यान नेत्रावळी ते सायडींतल्यान लोक फक्त काम करून म्हणजे घोव जोडटालो आनी भुरग्यांक पोसताले आनी बायलेक पोसताले. आयज ते घोव आपल्या बायलेक पोसपाक म्हणजे बरें नासून हातरुणार आसा आनी बायल खंय तरी कामाक वचून ते भुरग्याचे आनी त्या घोवाचे पोट भरता. अशें सिच्युएशन सद्या सांग्यार जाल्लें आसा. आनी मेन म्हणल्यार तुमकां सांगपाक नाका कितें आमचें एक हें जाल्लें आसा. सांगे म्हणजे कोण उलयलो ताका कशें फोंडान घालपाचो, तेजेर कश्यो केसीस करपाच्यो हे आख्खे गोंयभर लोकांक खबर आसा. सो आमी साहित्याक पळयता आसतना एक आमचे सांगेकार आनी एक रिवण म्हणजे पंचायतीन म्हणजे 5 पंचायती भितरले हे सांग्या वयले एक कॅन्डिडेट आनी एक बरे फेस हे आमी नात्यान ताका पळयता. आनी तेजे कडल्यान आमकां अपेक्षा की तूं भायलो तो ह्या पार्टीचो तो त्या पार्टीचो केन्नाच जावपाक जायना. लोकांचे रस्त्याचे उदकाचे सगळे म्हणजे कामां आसा तितली ताणें हादळपाक जाय अशे आमचे विचार आसा. ओके, येस, देव बरें करूं तुमकांय बीन. तर आयज आमी तुमच्या मुखार दवरली रिवणा मतदारसंघात जावपी साहित्या गांवकार हांची कॅम्पेन, तशेंच तांचे विचार आनी तांणी घेतिल्ले इश्यूज आमी तुमच्या मुखार दवरले. अशेंच नवे विशय आनी नवे विचार आमी तुमचे मेरेन घेवन येत रावतली. तो मेरेन पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गोंय. The Voice for Coin.